Like, subscribe, and get notified. The medical emergency system in Bardes Taluka, especially in Mapsa, is facing a serious crisis due to an acute shortage of ambulances and frequent breakdowns. At the North Goa District Hospital, Mapsa, only two 108 emergency ambulances are currently operational, one for general emergencies and another dedicated to cardiovascular cases. Meanwhile, Asilo Hospital is left with just one functioning ambulance. Several other ambulances are in no condition to ferry critical patients and are abandoned behind the hospital. हांगा हॉस्पिटलान येयल्लो हांव कोणाक मेळपा खातीर पळयता जाल्यार 108 ही कोणाक तरी जाय आसलेली 108 पळयता जाल्यार थंय ना. तेज्या खातीर हांव पळोवपा खातीर अजिलो हॉस्पिटल आहा पळय तेज्या फाटल्या सायडीक येयलो जाल्यार थंय पळयता जाल्यार ही गाडी जी फाटल्या दिसांनी गिरी जी डिवायडराचेर चडयलेली पळय ती गाडी हांगा जवळ जवळ 5 म्हयने जाला ती गाडी हांगा बंद पडलेली आसा. 108 टी GA07G 2336 ही गाडी ही बिचोलच्यान अजिलो हॉस्पिटलान गाडी ना म्हणून तेंच्यांनी ही गाडी हाडलेली. ही गाडी हाडल्या आनी आतां तेजो एक्सिडंट जाल्या म्हणून ती थंयच बंद पडलेली आसा आनी ती थंयच दवरली आसा. आनी मागीर हांवें कोणाकडल्यान थंय वचून विचारलें की गाडयो आमच्यो आहा पळय ती कितक्यो आहा काय म्हणून. आतां म्हाका सद्या गजाल कळ्ळ्या की एकूच गाडी ही डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची चलता म्हणून सिटी स्कॅनाकूय तीच चलता आनी हेकाय आमचे GMCकूय तीच गाडी चलता. आनी कितें तरी एक कॉल बीन येयलो कोण एक्सिडंट जालो आनी कितें जालें न्हू ती एकूच गाडी चलता केका अजिलो हॉस्पिटलान. आनी न्यू गाडी हाडप आनी ती गाडी जर ब्रेक डावन जायत जर ती गाडी आनी कितें जायत न्हू ती गाडी काडप आनी रिपेर करप ना ती गाडी काडप आनी कोणच्या कॉर्नराक मारपाचें. हांव भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे आसा पळय तेंचे कडेन हांव विचारूंक करता सर ह्यो गाडयो आसा पळय हे तुमी 4 ते 5 वाडोवंक जाय हरशी. एका गाडयेन कितें म्हणून जातलें लोकांचे हाल जाता. फाटल्या दिसांनी आसगांव एक एक्सिडंट जालो थंय जवळ जवळ देड वर 108 ही गाडी पावूंक ना थंय. त्या भुरग्याची डेथ जाली थंय तो पिड्यार जाल्लो थंय. कित्याक लागून GMCच्यो ज्यो गाडयो आसतात पळय त्यो न्हू म्हटल्यार अवेलेबल ना. एकूच गाडी खंय खंय धांवतली ती तेज्या खातीर ही गाडयो वाडोवंक जाय थंय. गाडयो हे शॉर्टेज आसा आनी लोकांक खूब त्रास जाता. पळोवंक गेले जाल्यार आनी फाटल्यान सुद्दां खुबश्यो गाडयो आसा तुमकां दाखयता का ह्यो ह्या तुमी गाडयो सगळे बंद पडलेले आसा. आनी की गाडयो बंद आसा फुडें गाडी हाडप आनी ती रिपेर बीन करप ना ती हाडप आनी हे पुसप ती दाखयता तुमकां ह्या गाडीची अवस्था पळोवं शकतात कशी घाल्लेली आसा पळोवं शकतात. ही रिपेर केल्यार एक्चुली जाता. गाडी रिपेर करून न्हू अजिलो हॉस्पिटल आहा पळय टायम टू टायम न्हू ताका मेंटेनन्स आसता ती मेंटेनन्स करूंक जाय तेंच्यांनी. हे मेंटेनन्स थंय करिनात कांय ना. ही गाडी हाडली ब्रेक डावन जाली एक्सिडंट जालो आनी कितें जालें न्हू ती काडप आनी खाचीक मारप. आतां नॉर्थ गोवा हे केदें व्हडलें एक डिस्ट्रिक्ट ते नॉर्थ गोवाचे अख्खे लोक येतात बार्देसचे लोक येतात हांगा ह्या हॉस्पिटलान. आनी गाडयो आहा पळय एक्सिडंट जालो आनी कितें जालें न्हू जाल्यार हे गाडयो न्हू एकूच अवेलेबल आसना खातीर हे गाडयो थंय जप करून पावना. हे कित्याक लागून जाता की हे आमचे आरोग्य मंत्री आहा पळय विश्वजीत राणेजी तेंच्या कडेन हांव मागता हे गाडयो वाडय. लोकां खातीर खूब त्रास जाता. येदें व्हडलें हॉस्पिटल एक तर तुमी पेडण्याचें हॉस्पिटलूय ओपन करूंक ना ते तुमी थंय बंद करून दवरल्या. तेज्या कारणान पेडणेचे इवन भायले सुद्दां बांदा जावं दोडामार्गाचे जावं आनी इतर लोक आहा पळय ते हॉस्पिटलान येतात नॉर्थ गोवाच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे
हे कित्याक लागून म्हाका खबर ना. 2 गाडयो ती गाडी थंय एक्सिडंट जालो ती थंय बंद पडल्या. ही पळोवं शकता, ही जी अवस्था पळोवं शकता, सगळे कशें जाल्लेले आहा पळय, सगळे ब्रुशीस येयला आनी सगळे बुरशे दिसता पळय. ही गाडी जर मेंटेन करपाची न्हू जाल्यार ती गाडी मेंटेन करपाची न्हू, त्या दिसा तो भुरगो वाचपाचो आसलेलो, तो मरपाचो नासलेलो. तशेंच त्या दिसा एक गिरी एक्सिडंट जालो. गिरी एक्सिडंट जाल्यार मागीर तो पेट्रोल पंपार कोण पेट्रोल हाडूंक वयतालो, तो पेट्रोल पंपाक कामार आसलेलो तो. आनी जेन्ना फोन मारलो कोणी तरी 108 हे अवेलेबल ना म्हणटात ते. कित्याक लागून ना अवेलेबल? तुमी ते टायम टू टायम 108चे काम करून घेवंक जाय आसलेले आनी लोकांक बरी सुविधा दिवंक जाय आसलेली. ती तुमच्या कडेन जायत ना सुविधा दिवपाक. कित्या खातीर तुमी हितून लक्ष घालना. हांव स्पेशली आरोग्य मंत्र्याक सांगता, विश्वजीत राणे बाब, हे आहा पळय, हेजेर तूं स्वताहून लक्ष घाल आनी 108 गाडयो आसा पळय ते लोकांक बरी सुविधा करून दी. फाटल्या फावटी तुवें एका डॉक्टराक कसो सस्पेंड केले पळय, तसोच तूं एका दिसान ह्यो गाडयो आमकां हे घालून दी. एक आनी 2 न्हू, 4 ते 5 गाडयो आसा. आमचे कामगार आसा पळय, ड्रायव्हर जावं आनी कोण नर्स जावं, हे बरें काम करपी आसात, हें आमकां खबर आसा. मात तांकां ती सुविधा फॅसिलिटीज आहा कसली, जे 108 जावं आनी कसली गाडी ब्रेक डावन जाता. खुबश्या जाग्यार अशी फाटल्या दिसांनी हावजींग बोर्डान जाली, मागीर आनीक खंय जाली. ती हाडटात आनी कुसयतात, कॉर्नराक मारतात ती. तेजो फायदो कितें? रिपेर करूंक जाय, टायम टू टायम मेंटेनन्स करूंक जाय. हांव विश्वजीत राणे बाब, जो आमचो आरोग्य मंत्री आहा, सर हे पळय मातशें आनी हेजेर लक्ष घाल आनी बेगींतल्या बेगीन आमचे जे आजिलो हॉस्पिटल आहा पळय, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, हेजेर लक्ष घालून ह्या आमकां गाडयो आनीक वाडोवन दी.